बोलला तो नको व्हडले खोशयेची गजाल की आयज हो जो जंक्शन आसलो हो खूब लोकांक त्रास करतालो परत ट्राफीक जंक्शन कंजेशन जाताले पूण आयज आमचो गांवभाव नेवल प्रोविन्सा आनी गांव भयण ट्रिजा प्रोविन्सा हेंच्यांनी हो जागो गांवच्या उदरगतीक दिवन कलंगूटचो आमदार आनी कलंगूटची पंचायत हेंच्यांनी दोगांयनी मेळोन हो सुंदर असो हो प्रोविन्सा तोमा प्रोविन्सा जंक्शन डेव्हलप केल्लो आसा. आयच्या दिसा हांव सगळ्यात पयलीं रिक्वेस्ट करता फुलांनी स्वागत करपाक आमच्या आमदाराची हांव विनंती करता डेप्युटी सरपंच बाय गीता परब यांनी आमदार श्री मायकल लोबो हांकां फूल दिवन तेंचें स्वागत करचें. हांव रिक्वेस्ट करता बाय सुनीता मयेकर वॉर्ड मेंबर हेंच्यांनी आमचो सरपंच जोझफ सिक्वेरा हांकां फुलां दिवन तेंचें स्वागत करचें. हांव रिक्वेस्ट करता आमचो बाय एनी पयलो एनी आमच्या सेक्रेटरीक फूल दिवन तेंचें स्वागत करचें. थँक्यू. आनी हांव रिक्वेस्ट करता आमचो बाब गोविंदा आनी आमचे सगळे वॉर्ड मेंबर आसा तांकां एक एक फूल दिवन तेंचो सगळ्यांक येवकार दिवचो. तेजे पयलीं हांव रिक्वेस्ट करता आमचो सरपंच बाब जोझफ सिक्वेरा हेंच्यांनी नेवल प्रोविन्सा हांकां फूल दिवन तेंचें स्वागत करचें आनी बाय ट्रिजा प्रोविन्सा. हे डेव्हलपमेंट कशें जालां कितें जालां हे सगळ्यांक खबर आहा कित्याक हे सारकें ओपन काम कशें चलतालें आनी कशें आमच्या आमदारान आनी सरपंचान एकठांय जावन हें काम केल्लें सगळ्यांक खबर आसा. सगळ्यांचें आतां स्वागत जाल्लें आसा. आतां उतरांनी स्वागत करपाक हांव विनंती करता आमची गांवची उपसरपंचा बाय गीता लक्ष्मणन परब. आयच्या ह्या तोमा जंक्शनाच्या उद्घाटनाक आमचे मदीं आसा आमचे MLA मायकल सर, आमचे सरपंच आनी बर्थडे बॉय हांचो आमचो जोझफ सिक्वेरा, सेक्रेटरी अर्जुन वेळीप, आमचे सगळे पंचायत वांगडी, प्रेस मिडिया, भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते आनी हांगा जमलेले सगळे कळंगूटकार भाव भयणां ह्या खिणाक हांव येवकार दितां. हांगासर हे जंक्शन पळय आसलें ते चडशे काळोख हांगा आसतालो आनी एक्सिडेंट प्रोन झोन हांगासर जाल्लो. त्या खातीर आमचे पंचायतीन सरपंचान इनिशिएटीव घेवन हो हायमास हांगा घातलो आनी तशेंच आमच्या MLA हो सर्कल आसा तो रुंदीकरणाचे प्रस्ताव घेवन आमच्या नॉयल प्रोविन्सा आनी बाय तेरेजा हांकां रिक्वेस्ट केलें की आमकां थोडीशी जागा हांगासर हे रुंदीकरण करपाक दिवची म्हणून आनी त्या खातीर सगळ्याच्या एकवटान हो आयज आमी पळोवंक शकता की बरो असो जंक्शन हांगा जाल्लें आसा. तर परत एकदां ह्या क्षणाक हांव मानेस्तांचें आनी सगळ्यांचें स्वागत करता. आतां सगळ्यांचें स्वागत जाल्लें आसा. आतां विनंती करता रीतसर ह्या जंक्शनाचे हे नाम फलकाचें अनावरण करून उद्घाटन करचें. हांव विनंती करता सरपंच आमदार आनी सगळे मेंबरांनी आनी डोनर्स आमचो नेवल आनी बाय ट्रिजा हेंच्यांनी फुडें वचोन आमच्या आमदारा बरोबर घेवन तेजें उक्तावण करचें. आमच्या भारतीय संस्कृतीनुसार आमी नाल हो जो पवित्र फळ आसा ताका आमी श्रीफळ म्हणटा आनी तो ह्या जमनीक आमी अर्पण करता.
तेन्ना रितसर नाल्ल फोडून अर्पण जाल्लें आसा. आतां रिक्वेस्ट करता आमचो आमदार सरपंच आनी बाय त्रिजांनी सगळ्यांनी फुडें वचून नेम प्लेटाचें ओपनिंग करचें. आमदार मायकल लोबो उलोवच्या पयलीं हांव रिक्वेस्ट करता आमचो डोनर बाय मिस्टर नेवल आनी तेजी भयण ट्रिजा फ्रायन्सा तेंच्यांनी हो जागो ह्या गांवा खातीर उदरगती खातीर दिल्लो आसा. तेंच्यांनी एकट्यान कोणींनी उलोवन आमकां सांगचें वॉट वॉज हीज इंटेंशन एंड हाव ही इज फिलींग टुडे. पयलीं सुवातेर आमचे बर्थडे बॉय सगळे बर्थडे बॉयच म्हणटा ताका बर्थडे मॅन जेजस सिकराक हॅपी बर्थडे म्हणटा. मायकल लोबो MLA was instrumental in developing this with the help of the panchayat, all the ward members, ladies and gentlemen. आयज खुशालकाय भोगता आमकां हो जागो आमच्या पायन कामातुर्गो पुरयनसान तेच्या भुरग्यांक दवरलेलो आनी हिंगा सदांच आमकां अडचण जाताली ट्रॅफिकाची. पयलो ट्रान्सफॉर्मर आसलो तो आमी शिफ्ट केलो की सायडीक आनी म्हाजी भयण तेरेजा पुरेन्सा शी वॉज रिलॅक्टंट बट होल हार्टेडली शी डोनेटेड लँड टू द वेलफेअर ऑफ दीस विलेज इन आवर फादर्स नेम. कामातुर्गो पुरेन्सा वॉज द फर्स्ट शॉर्ट पॅन्ट पाडकार ऑफ कलांगूट. He always wore a short pant, were a very simple man. आणि म्हाका दिसता तेणें कोणाकूच दुखोवंक ना. आणि this is the right place for him to be honored. And today there is his family here, his grandchildren are here. Thank you everybody for coming. Thank you for the support which we got in return for giving something to the welfare of the society. Thank you very much. थँक यू फ्रायन्सा फॅमिली, स्पेशली नेवल एंड आमची भयण ट्रिजा. आतां रिक्वेस्ट करता आमचो कलंगूट गांवचो सरपंच श्री जोजफ सिक्वेरा हेणी आमकां 2 तरां सांगची. सगळ्यांक देव बरी सांज दिव. आमच्या मदें आसा आमचो MLA मायकल, तशेंच आमचे हे प्रॉपर्टीचे ओनर्स ट्रिजा प्रियंसा, नेवलूय, म्हणजे डेप्युटी सरपंच, सेक्रेटरी एंड पंच ऑफ कलंगूट पंचायत आनी हेर सगळे तुमी मनीस भाव भयणांनो. आयज खोस भोगता हे आमी हो रावंड अबावट हे तोमा प्रियंसा जंक्शन हे उद्घाटन करपाक खूब वर्सां जालीं. हे तशेंच आसलें जेन्ना मदें आमी 2014 म्हाका उगडास आसा हांवें आनी मायकलानूच हे शिफ्टींग केलेलें आनी तितूर मदें ट्रान्सफॉर्मर घातलेलो आनी तेज्या उपरांत कांयच जावंक नाशिल्लें. सो हे फावटी हांवें मायकल एक जावन पाडकारा लागीं ट्रिजा लागीं ही स्वात मागली आनी उडे कशेन मॅडमीन आमकां ही स्वात दिली थ्रू इंटरसेशन ऑफ नेवल प्रियंसा. सारकी उतरां मरे. सो ताका हांव तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी खूब जाणांचें लायफ हांगासर सांबाळलें म्हणून. कित्याक सदांच एक्सिडेंट जाताले रायट आनी एक्सिडेंट जावन हे आमी सदांच येताले फकत MLAचेर नाजाल्यार पंचायतीचेर नाजाल्यार त्या वॉर्ड मेंबराचेर. सो त्या पासत हे फावटी आमी सगळे हे केले आनी मागीर आमी ताका नांव दवरलां तोमा प्रियंसा जंक्शन. आयज खूब भोगता हे उद्घाटन करपाक, पूण हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे MLA ताणेंनूय हे सगळो तेजो हे सगळे सायडीक टायल्स लायल्या हे आमच्या MLAन लायल्या आनी उरलेले कामां बारीक बारीक आसा ती सगळी धाकटी कामां ती पंचायतीन आनी आमचे वॉर्ड मेंबर मतायस हाणेन केल्ली आसा.
मातायसूय हांगा खूब भारी वावरलो. आतां उगडास पयलो करता आमच्या थँक्स म्हणटा आमच्या एईक मिस्टर शेख आनी जे पन्ना ताणें इमिजिएटली शिफ्टींग केलो थ्रू आमच्या मायकल लोबोन ताका इंस्ट्रक्शन दिलें आनी ते फटाफट ते केलें आमचें काम. आनी हे इतलें फास्ट जावपाक कारण हे इतलो फास्ट रावंड अबावट जावपाक आमकां चडान चड आदार मेवला आमच्या MLAचो. नाजाल्यार हांव एक डेवलपमेंट करता MLA म्हणटा आपणाक सावनासतना तुवें केलें कित्याक केलें तशें जातालें. पूण आतां हे फावटी आमी सारके आहा मरे सारके. सो ना आदी थोडे लोक म्हणटाले अरे बाबा तूं तेजें कितें आयकताय आनी हांवें आतां चिंतलां कित्याक मायकलाचें आयकोंकूच जाय कित्याक तो आमचो MLA म्हणून. सो मायकल थँक्यू. त्रिजा नेवल आनी तुमकां सगल्यांक चडान चड प्रेस मिडिया ओके चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सर. आतां रिक्वेस्ट करता आमचो आमदार श्री मायकल लोबो हेणीन 2 उतरां सांगची. हिस्ट्री सगळ्यांनी सांगलेली आहा आनी तुमी सगळ्यांनी पळयल्लें आहा हिंगासर जे मदेकात ट्रान्सफॉर्मर सेंटर आसलो तेजे मदेकात RMU तेजे सायडीक टेलिफोन जंक्शन आसले बॉक्स आनी रोड वॉज व्हेरी नॅरो. हें म्हाका दिसता खूब फावटी हिंगा उबे रावन आमी डिस्कशनूय केलें बाब नेविला कडेन. नेविलान सांगलें स्पीक टू माय सिस्टर, शी हॅज अ व्हेरी बिग हार्ट and she really has a very big heart. Thank you, madam. Thank you, Triza, madam, for one word of the Sarpanch and me. You immediately said yes, and it took us a long time to complete your compound wall, but you have given us much more than we expected. म्हणजे जितको आमकां जाय आसलो जागो हें जंक्शन वाडोवपाक तो तुवें दिल्लो आहा. म्हाका दिसता कलंगुटान अशीं कितलींशींच जंक्शनां लास्ट 10 इयर्सांक 10 to 12 years आमी इम्प्रूवमेंट केल्ली आहा. पंचायत जोसेफ सिक्वेरा तेजी आख्खी टीम आमदार म्हणून हांव PWD इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट वी हॅव ऑल वर्क टुगेदर एज अ टीम एंड वी हॅव सीन दॅट ऑल दीस जंक्शन्स आर इम्प्रूवड. अशें आनीक उरल्या अशें न्हू सगळीं कंप्लीट जाली अशीं उरल्या बोडकोवड जंक्शनाचें काम आमी हातीन घेतलेलें आहा. सरपंचान प्लॅन करपाकूय दिल्लो आहा कन्सल्टंटाक बरो प्लॅन जावचो म्हणून तो जे थिंगा स्टॉल आहा शॉप आहा ते शिफ्ट करून ताका ऑपोजीट सायडीन दिवचे ते बरें जावचें म्हणून म्हणजे काम लोकांक त्रास जायनासतना हें जंक्शन ओपन जावचें म्हणून हेचो आमचो प्रयत्न चालू आहा. तशीच म्हापसा कलंगूट रोडाचेर बसून जे खंय एक्सिडंट प्रोन जाताले झोन जाल्ले तितले आमी रुंदीकरण करपाचो काम सुरवात केल्लें आहा. थोड्या स्वतेचेर रुंदीकरण कंप्लीट जालां तेजें हॉट मिक्सिंगूय जावपाचें आहा. ह्या जंक्शनाचेर जितके वयर इलेक्ट्रिसिटी पोल्स आहा म्हणजे हिंगा 2-3 आहा पोल लागींच हे तिनूय काडपाचे आहा आनी हे सगळे अंडरग्रावंड जावपाचें म्हणजे ही अबावट 10 हावजीस अरावंड हियर वील गेट अंडरग्रावंड इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन. हे सगळे काम पायपलायनीन आहा त्या खातीर आमी हिंगासर हॉट मिक्स घालूंक ना. हे पयलीं अंडरग्रावंड जावनी कलंगूट टिंटो ह्याच दिसांनी काम सुरवात जावपाचें आहा तें चीफ इंजिनियर बाब स्टीवन ते वर्क ऑर्डर आमकां दिवपाचो आहा. स्मॉल वर्क इन कलंगूट अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम स्टार्ट जालें कंप्लीट जालें. तशेंच पावसा पयलीं ताका हॉट मिक्स जावचें हे आमी प्लॅनिंग करूनच स्टार्ट करतले काम. आनी म्हाका दिसता कितलींशींच कामां ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी स्पेशली कलंगूट विलेजीन तशीच कांदोली विलेजीन आमी प्लॅनिंग करून फुडें येयल्लीं आहा. थोडी वर्क ऑर्डरीचेर आहा थोडी टेंडर प्रोसेस कंप्लीट जावन फुडें गेल्ली आहा फॉर फायनान्शियल एप्रुवल. म्हाका दिसता आमी सगळे वांगडा रावन काम करीत म्हणजे टीम वर्क कशें सगळे पंचायत मेंबर्स लायक मायंडेड पीपल लायक नेविल प्रोवेन्सा हिंगासर क्रिटिसायज करपी बाब वॉल्टर इट्स अ व्हेरी गुड क्रिटिसिजम. म्हणजे जितके तो आमचे अगेन्स्ट उलयता तितलें आमी काम करता
अशें न्हू की तो आमी ताका रॉंग हितून पळोवपाक जाय तो गेलो दिसता आहा मरे सो वेन वी आर इलेक्टेड मेंबर्स वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द पीपल म्हणजे जेन्ना खंय एक्सिडंट जालो जाल्यार थिंगा वचोन थिंगा पळोवपाक जाय कित्याक जालो पळय तो अशें म्हाका दिसता गोंयभर एक्सिडंट जे वाडत आहा कितलेशेच लोक एवरी सेकंड डे आमी पळयता की एक्सिडंट जालो कोण तरी मेलो यंग भुरगो मेलो कित्याक जालो म्हणून कोणूच वचून पळयना त्या जाग्यार एक्सिडंट कित्याक जालो म्हाका उगडास येता आनी हिंगासरले बाब गिरीश जाणा आसतलो हांव कितें उलयता ते नागवा जंक्शनाचेर एकाच दिसा पांच जाण कितें मेले हिंगा आमचो वारलो एक्स सरपंच आमचो महेश बाब 5 जाण एकूच दिसा मेले 2 जाले एक्सिडंट एक सकाळी एक जालो एक सांजे पूण कोणूच कांयच पडोन वचोंक नासलें त्या टायमार आमी थिंगा वचून स्पीड ब्रेकर घातले तेच म्हाका उगडास आय वॉज नॉट इवन इलेक्टेड मेंबर सो रातचे आमी कॉन्क्रिटाचे स्पीड ब्रेकर घालपाक कलंगूटचे लोक बसून येयले हेल्प करपाक म्हणजे अशें म्हाका दिसता आमच्या मॅडमीचो कोण तरी 2000 कोण तरी सोयरोय भायर पडलो एक्सिडंट जावन अशे कितकेशेच लोक भायर पडटा आनी आमी विसरता की हे जंक्शन हो शार्प टर्न हिंगा बोर्ड्स येवपाक जाय हिंगा स्पीड ब्रेकर येवपाक जाय हिंगा इम्प्रुवमेंट करपाक जाय हे म्हाका दिसता पंचायतीचे मेंबर्स लायक मायंडेड पीपल NGOs आनी आमदार हे सगळे वांगडा रावन ही सगळी इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आसा आनी आयज हे बरे दिसा बाब जोझफ सिक्वेराच्या बड्डेया दिसा हे आमी इनॉग्रेशन केलां अशें आमी उतर दिता कुंगटकारांक की जितकी जंक्शनां अशी इम्प्रुवमेंट करपाक जाय तितली म्हाका दिसता येता त्या विकानसून आमी स्टार्ट करतले खंय खंय जंक्शन्स आसूं शार्प टर्न्स आसूं थिंगा इम्प्रुवमेंट करूंक जाय लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन वी वील सी दॅट वर्क इज वील बी डन थँक यू वेरी मच फॉर अटेंडिंग दीस फंक्शन खुबशे लोक येयल्या दो इट इज अ बिजी डे टुडे होली कम्युनियन्स लॉट ऑफ बॅप्टिझम सो मेनी अदर फंक्शन्स आर गोईंग ऑन टुडे गेम्स आर देर बट येट यू आल मेड इट अ पॉइंट टू कम टुडे फॉर दीस टाउन ऑफ जंक्शन थँक यू वेरी मच थँक्यू सर आता वोट ऑफ थँक्स दिवच्या पयलीं हांव एक अनाउन्समेंट करता आतांच आमच्या आमदारान सांगलेलें आसा की ऑन द ऑस्पिशियस डे ऑफ बर्थडे ऑफ अवर बिलोव्ड सरपंच जोझफ सिक्वेरा ह्या दिसाच्या निमतान हे इनॉग्रेशन जाल्लें आसा तशेंच कलंगूट पंचायती तर्फे आतांच हो प्रोग्राम जातकूच कम्युनिटी हॉल आनी MRF तशेंच 8 धाकट्यो गार्बेज व्हेकल्साचें इनॉग्रेशन आसा सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता आयज आतां हो प्रोग्राम जातकच सगळ्यांनी आमी थंय बोडगे वाडा कडेन त्या कार्यक्रमाक सगळ्यांक येवचें आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक हांगा ते आमंत्रीत आसात तशेंच आमचे लाडके आमदार श्री मायकल लोबो आमचे BDO तशेंच सगळे आमचो सरपंच आनी बाकीचे सगळे पंचायत वांगडी हांगासर आमंत्रीत आसा तेन्ना परत एकदां विनंती करता की आयच्या ह्या कार्यक्रमाक हो कार्यक्रम जातकूच ह्या प्रोग्रामाक सगळ्यांनी जॉयन जावचे आतां रिक्वेस्ट करता आमचो सेक्रेटरी ऑफ विलेज पंचायत कलंगूट टू प्रोपोज वोट ऑफ थँक्स सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा आतांच तोमा प्रोविन्सा जंक्शन हेचें उद्घाटन जालां आतां सगळ्या उलोवप्यांनी सांगलात की पंचायती आनीक आमदाराच्या जोड पावलान हो डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा सरपंचाक आनीक सर मायकल लोबो हांकां ह्या वेळाचेर ह्या उद्घाटन सोहळ्याचो फायदो घेवन रिक्वेस्ट करता अशेंच तुमी वांगडा रावात आनी कलंगूट डेव्हलप करपा खातीर वावरात तुमी जर दोगांय एकटेन रावले जाल्यार कलंगूट सिंगापूर जावपाक वेळ लागचो ना ह्या वेळाचेर तुमी सगळे हांगा आयले स्पेशली जे भाटकारान हांगा जागो दिलो त्यांचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा दुसरे आमचे ह्या भागाचे आमदार सर मायकल लोबो तांचेय हो डेव्हलपमेंट केल्ल्या बद्दल मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा पंचायतीचे सरपंच जोझफ सिक्वेरा हांकांय चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कारण त्याच्या आज बर्थडे आनी ह्या दिसाक बिजी शेड्यूल आसतना सुद्दां ही उदकावण सोहळा आयोजीत करप हे तितलेंच मोठेपण आनीक बाकीचे हेर सगळे वांगडी
नवेच वेंचून आयिल्ले BJPचे मंडळ अध्यक्ष आनीक बाकीचे हेर सगळे कलंगूटकार भाव ह्या कार्यक्रमाक सगळे आवर्जून उपस्थित रावल्ल्या बद्दल तुमकांय चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी हो धाकटूचो कार्यक्रम सोंपलोसो जाहीर करता.